Headlines brought to you by Panchamruta. Baina दरोडो हत्यारा रोड घेवन 7 जाणांनी केलो एका फॅमिलीचेर हल्लो, बापूय बरोच जखमी, भांगर कॅश घेवन दरोडो घालपी गँग फरार, अजून कोणाक अटक ना। म्हापशा दरोडो केशींत अटक केल्ल्या व्यक्तींचे जामीन अर्ज उत्तर गोंय सेशन कोर्टान मारले भायर, पुरावे नश्ट करूंक शकतात, साथीदार पळूंक शकतात म्हूण जामिनाक न्हयकार। तेरा डिसेंबराक जावपा आशिल्ली झेडपीची वेंचणूक आतां 20 डिसेंबराक, सरकारान काडलें गॅजेट नोटिफिकेशन, रिझर्वेशनाचेर याचिका हायकोर्टात परत 25 तारखेक सुनावणी। कळसा भंडुरा प्रकल्पाचो संयुक्त तपास करपाचो गोंय सरकाराचो प्लान निर्फळ, म्हादय प्रवाहाच्या 5व्या बसकेचे अजेंडा वळेरेंत संयुक्त तपासणे विशीं खंयच उल्लेख ना। गोंयचे हद्दीत येवन नुस्तेमारी करपी महाराष्ट्राचे 2 ट्रॉलर मंगळारा नुस्तेमारी खात्यान धरले। कुडबोंड जेटीर बेवारसी पार्क केल्ल्या डिंगीचेरय नुस्तेमारी खात्याची कारवाय सुरू। युरी आलेमावाच्या युतीच्यो घोशणे उपरांत विरोधी फुडाऱ्यांच्यो प्रतिक्रिया, आप म्हणटात तेच घेतले बीजेपीक हेड ऑन।